बापा आमच्या सुरकीचा तुवें केला सुरुकया उरका पटोकाया उतार तुझे आयकून जीनी आमची तुवें केल्या सुरकारा उरका पटोकाया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या असमे जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रात्म्या सो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचाय सवे आसो. मोगाच्या भावन आणि बहिणीनो, आयच्या वांजल्यानंतर जेजू ख्रिस्त सांगता आपल्या शिशांक आणि थोडो वेळ आम तुमचे मध्ये आसचो ना, थोड्या वेळा उपरांत तुम्ही म्हाका परतून पळयतल्यात म्हण. तुम्ही सुस्कान रडतल्यात, पण तुमचे दूख संतोशान ते भरतले म्हणून. आमचे जिवनी जावन आसा कधी थोडे पटी आमच्या जिवनांत खस्त आसतात, दूख आसता, अनशेंस आमच्या जिवनांत संतोशी आसता. संतोशाचे दुखाचे जीवन आमचे जावन आसा आणि अशें जेसू आमकां आपोवणे दिता आमच्या आई जिवनांत येवचे ते कश्ट आमी सोसून त्या सरकाराच्या संतोशांत एक जावंक तो आमकां आपोवणे दिता. आज मेस्त ह्या देव टेंपलांत हांगासर हाजर जाल्ल्या आमच्यो गरजो देव मुखार उसारूंक आनीक आमचें उणेंपण वळखून घेवंक आनी ताच्या लागचें भक्षण मागूंक हें मेसाचें बलिदान बऱ्या तरान भेटोवचे खातीर आमी आमकां सायत करुया. आमचें उणेंपण देव मुखार दवरून देवाचें भक्षणें आमी मागया. हांव पदकी आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्य सरोवन सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत वचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसून गेमस्तांस हांव कुवार मरये सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पदा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्पदार देव आमचे काकूट करूं आनी आमचे पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावो. आमेन. देवा आमच्या तारोका जेजूच्या मरणा आनी जिवनपणा वरवी तुवें आमची सोडवण केली. ह्या गुटांत वांटो घेवन आमच्या स्वर्णराच्या पुनर्जिवनपणा खातीर आमी सदां काल संतोश पर्यंत आस्तशें कर. आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. दमदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वासप. उपरांत पावल आदेनांतलो भायरसन कोरिंथाक आयलो. थंय ताका पोंतान जल्मालो आक्विला नांवाचो एक जुदेव मेळ्ळो.
तो आपले पतिने प्रिसिल्ला संगी इटली तावन आयलोलो तितलोस कित्याक समेज जुदेवानी रोम शहर सोन वसाजे म्हणून क्लॉड चक्रवर्तीचे हुकूम जाल्ली पावलान तांकां भेट दिली आपणा बरीस तांकांय तंबू करची व्याप्त आसली देखून पावल तांगेरच रावलो आनी तांचे संगता वावरूंक लागलो हरेक साबता दिसा सिनेगोगांनी तर्क करीत जशें जुदेवांचे तशें ग्रेकांचे मौन परतूंक तो प्रयत्न करतलो सिलास आनी तिमोती मासेदोनिया तावन तें तावन पावतस पावल आपलो सगळो वेळ देवाचे उतार परगटच्यान करसूंक आनी जिजू क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो पूण ते ताका मुखार रावून ताची निंदा करूंक भायर सरल्या वेळार ताणें आपलीं आंगवस्त्रां पापोडलीं आनी तांचे विरोध हे परी निशेध उसारलो तुमचें रगत तुमच्याच माथ्यार ह्या रगताक हांव जबाबदार न्ही ह्या फुडा हांव हेर जातीच्या लोकां मदें वेतलो अशें तें तावन तो गेलो आनी देवाक आराधन करतल्या तिसियो जुस्त नांवाच्या जुदेव न्ही आसलेल्या एकल्या घर वचून रावलो ताचें घर सिनेगोगाक लागींच आसलें क्रिस्त नांवाचो सिनेगोगाचो अधिकारी आपल्या सगळ्या घरांच्या समेत सत्मानूंक पावलो त्या शिवाय सबार कोरीन घरांनी पावलाची शिकोवन आयकली तांणी सत्मानलें आनी पवित्र स्नान घेतलें देवाचें उतार हें सोम्या तुमच्या स्तुती करा
स्पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसो प्रमाणे येशु ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुकाय सोम्या त्या वेळेन जेजू आपल्या शिष्या लागी म्हणालो थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुम्ही म्हाका पळयतल्यात तो बोल ताच्या शिष्या मदले थोडे एकामेका म्हणूंक लागले थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुम्ही म्हाका पळयतल्यात आनी कित्याक हांव बापा सरशीं वेतां अशें म्हूण हो म्हणटा न्हय थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना आपणा लागीं विचारूंक तांकां मन आसा तें समजून जेजून म्हळें थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हळें ताचो अर्थ तुमी एकामेकां विचारनासात मो सतस हांव तुमकां सांगतां तुमी सुस्कान सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तो खुशाल भरीत आसतलो तुमी दुखेसतल्यात पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तई मोगाच्या भवनो आणि बहिणीनो आम्ही आयची शुभवार्ता ऐकली सत्ताव जाऊन ह्या दिसांनी आयचे ही वाचपा वा वांचेल वेंचलेलो जावन आसा जो हांव सुवांजेल आद्यय 14-15-16 पासकांच्या फेस्ता उपरांत हो वांचेल आमी आयकूनच आसा ह्या वांचेलांत दोन संगती आसात एक कितें जालें तें आमी आयकता जेजूच्या कश्टा मरणा पयलें कितें जालें म्हळ्यार जेजू पासकांचें जेवण जेवण आसा आनी सांगतस ताचे कश्ट मरणा विशांत थंयसर सांगल्लें आमी आयकता उपरांत क्रिस्तांवांचें जिवीत कितें जावन आसतलें तें आमी समजून घेता कितें जालें त्या विशांत आनी क्रिस्तांवांचें जिवीत कसलें जावं जय आनी कसलें जावन पावतलें तें ह्या जोम सोवांजेल आद्यय 14-17 थंयसर आमी समजून घेवयात आई सोवांजेल मिसलो जावन आसा जुवान सोवांजेल आद्यय 16 तें वाक्य 12 आमी काडलें जाल्यार 12-20 अशें आराम जाता जेजू म्हणटा सांगच्यो संगती जायत्यो आसात सांगच्यो संगती जायत्यो आसात पूण त्यो तुमकां वावोंक तांकणात सदांचो पवित्रत्मो येता आसतना तो तुमकां सगळें शिकयतलो असो अर्थ कितें सादारण एक आदिवस कार्याचें स्पीच म्हणयेत म्हळ्यार संड ऑफ म्हणटात नेंगी आदिवस कार्य जेजू जना ताजे दीस लागीं पावल्यात ताका धरतले कुरसायतले आनी तो मरण पावतलो आनी शिशांत हांवून ताका काडून व्हरतले हे जेजू स्पश्ट जाणा पूण शिशांक हें समजूंक कश्ट जाता आनी ह्या वेळाचेर जेजून तांकां कितें सांगलां तें परत तो उडासा काडटा म्हाका तुमचे तावन काडून व्हरतले थोडोस वेळ आसा आनी तुमकां सांगच्यो संगती जायत्यो आसात त्यो तुमकां वावोंक तांकणा कित्याक आमी जाणां जेजू शिसा सांगता कितलीं वर्सां आसुल्लो 3 मात न्ही 3 मात्र आसुल्लो आनी थोडें तांकां जेजून शिकयलें इतलें पुरो आनी आमी जाणां जाय जे शीक शिस जेजू सांगता आसले व्हडले बुदवोन न्ही शिकपी न्ही पूण जें कितें तांच्या समजणे प्रमाणे जेजून शिकयचे तें तांकां ताणें शिकयलें आनी आतां ताका वेळ आयिल्लो तांचे तावन वेसो आनी त्या देखून जेजू सांगता जें कितें तुमकां समजत जाय तें हांवें सांगलां आनी सांगच्यो जायत्यो संगती आसात पूण तुमकां त्यो वावोंक जावचें ना तुमच्यान तें समजूंक जावचें ना पळयात 3 उपरांत ताणेंच जेजून बसयलें राज स्थापीत केल्लें बांदून हाडूंक आसा सर्गीच्या राजा खातीर ताणी वावरूंक आसा शिसांनी तें रास बांदून हाडी जाय आनी 3 जेजून तेंच तांकां शिकयलें शिस्त जावचें म्हळ्यार कितें
मेस्त्री जाऊँचे कि गुरु जाऊँचे कि जेजूसो शिस्त जाऊँचे किस तंका ते शिकले तो मुठा संगे जाहित्य आसा सर्गींचे रास म्हळ्यार कितें हेर संगती कितें तें सांगचें तुमकां तें वोवंक जावचें ना म्हळ्यार समजून घेवंक कश्ट जातलें त्या देखून तो उपरांत कितें म्हणटा हांव गेल्ले उपरांत तुमकां एक मजतदार पवित्रत्व तुमकां हांव बसयतां तो पवित्रत्व तुमचे थंय येतलो जें कितें हांव त्या घडये सांगूंक आशयतां ज्या घडये जें कितें हांव सांगूंक आशयतां तें तो तुमकां सांगतलो भाऊ भिनीरो हर एक शिशाचे जिवीत कश्टांचे जावन आसतले हर एक शिशाचे जिवीत कश्टांचे जावन आसतले आनी हे कश्टांचे जिवीत जियेत आसतना त्या घडये कितें तुवें समजून घे जय एक क्रिस्तसो शिस्त जावन त्या राजाचो सांदो जावन त्या घडये कितें समजून घे जय तो पवित्रत्म कळीत करतलो आतां तुमी कितें करी जय हांव शिकयतां तुमकां म्हळ्यार जेजू शिस्त सांगत आसतना कशें ताणी जियेजय तें जेजू तांकां सांगून दिता आतां शिश नातल्या वेळार जेजू शिसा सांगता नातल्या वेळार ताणी कशें जियेजय कोण सांगतलो कोण सांगून दितलो देखून जेजू म्हणटा पवित्रत्व जें कितें हांवें सांगजय तें सगळें म्हज्या बापा ताणें म्हजे ताणून घेता आनी तो तुमकां कळीत करतलो हर एक शिसाक त्या घडये ताणें कशें म्हजो शिस्त जावन जियेजय तें तुमकां त्या घडये पवित्रत्व कळीत करतलो भाऊ भयणीनो वो दोन वांटे करियेत आयसो वांचेल वा आदी 16 वाक्य 12-20 वा 12-17 दोन वांटे करियेत पयलो वांटो जें कितें पवित्रत्व तुमकां करतलो सांगतलो त्या विशांत आमी आयकत हांव आनी दुसरो वांटो कितें जातलें त्या विशयान आमी समजून घेवयेत पयल्या वांट्यांत हांवें सांगलें पवित्रत्म्या विशयान आमी समजूंक सोदता तो पवित्रत्व कितें करतलो हर एका शिसाक क्रिस्ती जिवीत कशें जियोवचें मात्र शिकयता न्ही पोकोळ जिवीत तावन पोकोळ क्रिस्ती जिवीत तावन कशें पयस रावयेत तें शिकयतलो पोकोळ क्रिस्ती जिवीत सांडून धैराधीक क्रिस्ती जिवीत जियोंक तो आत्मो शिकयतलो ह्या शुभवर्तमानाचो पयलो वांटो जावन आसा दुसरो वांटो कितें जावन आसा तुमी आतां दुखेस्त आसात तुमी दुखेस्त जातल्यात तुमी सुस्कान रडतल्या उपरांत तुमचें दूख संतोश जावन बदलतलें वो दुसरो वांटो शुभवर्तमानाचें आतां केदळां तुमी पळयल्यान भुरगीं सुस्कान रडटात केदळां रडटात तीं भुरगीं केदळां सुस्कान रडटात आं केदळां सुस्कान रडटात पडल्या तक्षान सुस्कान रडटात की आं पडल्या तक्षान सुस्कान रडनात पडून पुरो जालें कितल्यो इल्लेश्या वेळा उपरांत परतून सुस्कान रडटात न्ही गी उडासकान रडल्या बरें जेजू म्हणटा तुमी वेळ येतलो तुमी सुस्कान रडटल्यात असो अर्थ कितें आतां हांव तुमचें सांगता आसा थोडी वेळ आसा हांव उपरांत आसचो ना जेजू ताच्या कश्ट मरणा विशयांत उलयतलो पूण शिसांक तें समजनातलें तुमी तो उडासकान म्हजो उडासकान सुस्कान रडतल्यात आनी तेंच दूख संतोश जावन बदलतलें त्या संदर्भार जेजून शिसांक सांगलें तेंच दूख संतोश जावन बदलतलें खंयचें दूख संतोश जावन बदलतलें आं खंयचें दूख संतोश जावन बदलतलें दूख कितें तांकां शिसांक कसलें दूख जेजू तांचें सांगता ना म्हणलें दूख जेजू तांचें सांगता ना म्हणलें दूख आनी तें दूख संतोश जावन बदलतलें हें सामान्य रितीन समजोवचें जाल्यार एक गर्भी स्त्री एका भुरग्याक जल्म दिता आसतना दूख भोगता न्ही गी कठीण दूख भोगता आनी तें दूख केदळां संतोश जावन बदलता त्या भुरग्याक पळयता आसता तेंच दूख जें दूख तें अणभव करनासलें तेंच दूख संतोश जावन बदलता केदळां त्या भुरग्याक देखता आसतना आतां जेजू शिसा सांगता ना हें दूख तांकां उडास घेता आसतना तें सुस्कान रडटलें पूण तेंच दूख जिवनपणा उपरांत कितें जावन बदलतलें संतोश जावन बदलतलें हें शिसांक ताणें भासयलें भाव भयणीनो तर आमच्या जिविताक कसलो संदेश पयलो वांटो आसा हांव थोडो वेळ तुमचें सांगता आसतलो पूण उपरांत तुमचें सांगता आसचो ना ह्या वेळाचेर
पवित्रोत्मो तुमकां कितें करी जाय कितें करूंक नजो तें शिकयतलो. आमकां हर एका क्रिस्तवाक भाव भयणीनो आज आमी आशेत हांव मॅसेज जायचे म्हणून न्ही की थंयसर हांगासर सत्ता वचोन मागण्याच्या ब्रदरा लागीं खंयसर वचोन म्हाका कितें मॅसेज मेळटा की म्हणून सारता न्ही की मॅसेज कितें आसा म्हणून. मॅसेज म्हळ्यार वॉट्सॅप मॅसेज न्ही, मागणें करून सांगा कितें मॅसेज मेळटा की म्हणून. भाव भिनो हर एका क्रिस्तवाक हर एका घडये प्रत्येक जावन क्रिस्ती जिवितांत विसोवन करतना तो आत्मो मॅसेज दिता. पवित्र आत्मो सत कितें म्हूण उगडापें करता, क्रिस्ती जिवीत कशें जियेजय म्हूण शिकयता. पूण आमचो समासो कितें तसलें जिवीत आमकां नाका. तो आत्मो क्रिस्ती जिविताची विसोवन कसली म्हूण शिकयता, पूण तसलें जिवीत आमकां नाका. वी आर गोइंग टू शट द स्पिरीट. आमी तो आत्म्याक बंद करून दवरता, कित्याक जें कितें आमकां बरें दिसता तें मात्र आमी विसोवन काडटा. जेजून कितें सांगलां तो आत्म येतलो सत कितें म्हूण तुका उगडापें करतलो. एकच फुटी की एकच फुटी सुम्यान दाखोवन दिला हर एका घडये आमच्या जिविताचे मेटा मेटांनी सत म्हळ्यार खरें कितें आमी विसोवन करी जाय तें विसोवन करूंक पवित्र आत्मो जेजूच्या शिसांक शिकयतलो, उगडापें करता. त्या आत्म्या प्रमाणे आमी चलया आनी तो आमकां सदांक कोण पावयतलो. दुसऱ्यान तुमचें दूख संतोश जावन बदलतलें. आमी सदांव साहित्य बरयणार आनी बरयल्लें आसा, जेन्ना हांव पातकांत आसुल्लो हांव दुकांत आसुल्लो, पूण थंयच दूख संतोश जावन बदललें केदळा क्रिस्ताक हांव भेटलो, क्रिस्ताक हांव भेटलो. भाव भयणीनो आज सोमी आमकां हें भास तुमचें दूख संतोश जावन बदलतलें. कसलें दूख? गरज नासतना कश्टांचें दूख न्ही, गरज नासतना म्हळ्यार आमचेच सूख विसोवण्या वरवीं साहित्य पटी आमी कश्टता आनी तसलें दूख संतोशान बदलय जाय म्हळ्यार कशें बदलतलें, कशें बदलतलें? असलें दूख संतोशान बदलता म्हणून सांगलां न्ही. पूण क्रिस्ताक आपणावचें त्या खातीर तूं कश्ट काडटाय जाल्यार, क्रिस्त ना म्हणलें तुका भूक भोगता जाल्यार ताका तूं आपणायतना संतोश मेळटलो. ह्या संतोशान आमी जिवंक शिक्या, ह्या संतोश आमी आपणावंक शिक्या. आनी घणाय की आमकां जर तर भाऊ शिसांक कसलें दूख आसतलें, किंचे खातीर तुमी सुस्कान रडतल्यात, हांव तुमचें सांगता ना म्हणल्या खातीर तुमी सुस्कान रडतल्यात म्हूण जेजू सांगलें. आनी तें दूख संतोश जावन बदलतलें. आज आमकां कोणाय की जर तर आमी जेजू तावन पयस गेल्यां जाल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार वा ताका आमच्या जिवितांत तावन पयस दवरल्यार कोणाय की आमकां बेजाराय भोगता गी? त्या जेजूचो अणभव हांव जोडूं सोगूंक ना म्हणून कोणी आमी रडटां गे? तें दूख आसा जाल्यार तें दूख संतोशान बदलतलें. इफ यू मेक एफर्ट्स, दूख म्हळ्यार कितें? तूं कस करताय, प्रयत्न करताय. आमी अणभोग जोडूं जाय, तो अणभोग मेळटा आसतना तुजे प्रयत्न संतोशान बदलतले, तुजे दूख संतोशान बदलतले. हें जावन दी आमचे क्रिस्तांवांचे प्रयत्न भाव भयणीनो. तो सुसोमी आमी आमची दूख संतोशान बदलून दी, ताच्या अणभोगाच्या संतोशान तो बदलून दी म्हूण मागया. आनी तसो पवित्रोत्मो जिविताच्या हर एका घडये खरी विसवण करूंक सदाची विसवण करूंक आमकां आदार दिवं दी. आमेन. सृष्टि रचनारा भेटयता आमकां स्तुका, सर्वेश पुरा देण्या दातारा दुयेन वोपून गे आमकां, सर्वेश पुरा सृष्टि रचनारा भेटयता आमकां स्तुका, सर्वेस पुरा तेन्या दातारा दयेन वोपून गे आमकां, देने उन्या
ची भेट बापा तुका जीने किरकोने आमचे ओपन दिता आज तुका एक तेसाव हांव सुकोन गेलो उडलो एम एस एच मलिदान अर्कान सावन भेटयता रोजलीन आनी जॉयल म्हज्या मोगाचो न्हू म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद दार देव बापाक मानतात असलें सांगून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घे भोवर्तिया देवा आमच्या मोगाळा बापा दुपवरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमळ तुजे मुखार सोडून दी आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या वडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फाव ते परी वांटो घेवंक कनवळ्यान आमकां करपा दी हे आमी मागता तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी सर्वे स्पोर्ट तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वे स्पोराक आमच्या देवाक दिन वसुया सर्वे स्पोरा पवित्र बापा सरकळ्यांनी आमी तुका वाकणू पावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूर्ण दीख करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकणी वरत्या दबाजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली ताचे वरवी एक नवो काळ उदेलो पात कसो लांब युग संपलो विभाडलो संसार नवसलो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो देखून पासकाच्या संतोशाच्या आनंदान उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सळ दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार सर्वेस्पो तू सरकारी संसा बोला तुझ्या वय बाबा सरकी तुका जय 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 सरकी तुका जय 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 सर्वेस्पोरा चिनावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय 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 भूल सर्गी तुका जय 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 बापा ख्रिस्त तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समेज सुख्रिस्तची खूड आनी रगत आपले सुखचन कस मरण सुसंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातखंचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वरवतलें हे म्हज्या उगडासा करात
भावर्थ सघट परगटुया सुम्याची सुतुचे मर आमी संभ्रमता तुझे पुनः जीवन भर आमी परगटता तुझा येण्या कामी अत्रेता तुझा येण्या कामी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तपणे उगडास करता हूँ आणि व जिवित असो उंडो आणि हे सडवणेची खास तुका समर्पित हा तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आम्ही तुका दिनमास्ता हा आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता हा सर्वेश्वरा आख्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्याचे की वर्गा बराबर ती का प्रिती मोगांत वाडय पुणं जीवनपणसो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर तांकां आणि ज्येष्ठ गतीत मेल्या सुमेस्तांक तुझे परसळीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आम्ही मागता ओंकार मोरये देवाचे माये संगती भाग्यवंत सुसेदी सोपती भाग्यवंत धर्मदूत आणि सर्व कळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्न ज्या सुखान आमकांय वांटो दी तांचे संगता तुझी महिमा गावक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाचा ससना आमच्या सुरेंद्रची आज्ञा मनन धरून त्याने शिकवलेले प्रार्थन आता आम्ही धीर घेऊन म्हणूया आमचे बापा सर्वेच्छा तुझे नाम पवित्र जाऊ तुझे राज अंकाये तुझी खुशी सदा सता तशी संसारान जाऊ हम सो दिस परतो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पात काम बगोस आणि आमका ताळले पडो दिनाका पुनवाईतंते आमका निवार सर्वेस्परा सर्वाईतंतले आमका निवार दया करून या जीवितान सबस्त काय आमका दी सर्गिनचे भाग आणि आमच्या सुरंदरा जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन स्वरपात्यांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बाबतचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती पाठयात देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात ती शेळीच्या जेवणाक पहिली आम्ही सावन सांग सुभागी Thank you.
Yesu Kasan kuniu ketrika Tu muzo Jesu So parma ka araita Duka mo jinta baita Kuntu muzo Jesu Kuntu muzo Jesu Kansa da kun bodita Tu muzo Jesu Kansan kundim katrika Tu muzo Jesu Rupan maka araita Duka mojita baita Kun tu muzo Jesu Kun tu muzo Jesu सर्गिंचा बापा जेजूच्या पुनर्जन्मपणा वरवीं आमच्या गायल्या सैंबाक तूं वख दिताय आनी ते नवें करून आमकां सस्नाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतिल्ल्या सोडुनेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची गटाय वाडय आनी अशें पासकाच्या गोठाचो फळ आमच्या जिवितांत चडय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो
आणि सर्प देदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्म तुमचे आशीर्वाद घालू वसनयात क्रिस्तचे शांतीन तुमका धरता देवाचे उडुक भाऊ बहिणीनो हे मेसूचे बलिदान भेटेला मनादिक बाप वॉल्टर डी सिल्वा अलाहाबाद डीएसएसचे याजक त्यांचा आम्ही उपकार बोलतो जेजुबळकाचे आशीर्वादा त्यांच्या रमे मागतो जुनाच्या 9 तारखेर आयतारा आम्ही पेंतेकोस्तचे परब संभ्रमतो त्या दिसा हंगसर सकाळी 9 सांजेर 4:30 एका दिसाची रेती रस्तली जुनाच्या 9 तारखेर आयतारा पेंतेकोस्त संभ्रम सकाळी 9 सांजेर 4:30 हंगसर असतलो प्रागच्छा बाळक जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यां संगत रावसो मुसो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांसो येसावन शेलो सरतरांच्या घडसाणी तो मनशां पावलो पिडक गुणकन दैवीक वयस म्हणले नाव तका फौज जाले नेनेऱ्यान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हणून वाडलो आताच्या पवित्र बाळपणाता मनशां तांच्या सर्व घडसाणी तो पावता प्रागसो जेजू बाळो म्हणता कितलो सर तू म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशीर्वाद दिता बाळो जेजू तुजे रिस्त बरोबर सुदरून आम्ही हांगासर आसा आमची सगळी मागणी ह्या घडये तुजे ते आम्ही उबारता साहित्य भक्तीक आणि तांचे ते सवा हांगासर मरून घाल्यांत तांचे पासून मागूंक विनंती केल्या बाळो जेजू तुजे कृपे देणे तांचेर तूं वत तुजे दयाळेची दिस्त तांचेर घाल आनी तांकां आशिर्वादीत कर म्हूण मागता साहित्यांक आमी मागता म्हूण सांगलां सुम्या थोड्यांचे नांव आमकां उडासना तुका कळीत आसा जेजू त्या सगळ्या भक्तिकां पासून त्या घडये मागता हांव सर भुरग्यांक तुका समर्पित हांव थोड्यांचे दळसू इस्कॉल आराम जाला आनी थोड्यांक आराम जावचेर आसा सर विद्यार्थ्यांक जेजू तुका समर्पितना बरें करून शिकूंक बरो फुडार बांदून हाडूंक तूं तांकां आदार दिजेसू युवा जनांक तुका आमी समर्पित हांव जायती जाणां युवा जाणां हांगासर येता सुम्या तुजी आशीर्वादां मागतात विविध गरजांक गरजां खातीर ते विनंती करून आसात बाळू जेजू सक्कड युवा जनांच्या आदाराक तूं पाव जायतांचें शिकोण जालां फाव तें काम ना बरें काम तांकां फाव करजेसू थोडी बरी सेरिका शेतात सुमिया तूं तांकां फोव कर थोडी युवा जण निराश येत आसात वायटाच्या बांदपासून आसात जेजू तांच्या आदाराक तूं पाव सर काजरीन जोडी तुका आमी समर्पित हांव फाटल्या दिसांनी जायते जाणांचें लग्न जालां सुमिया तरणाटी जोडीन लग्नाच्या सक्रमेंतान एक जाल्यांत वो सक्रमेंत फावती परी जियोंक तांकां आदार दी जेजू तशेंच थोड्या काजारी जोड्यांत मानसताप आसा एकामेकाक समजून घेवंक कश्ट जाता एकामेकाक दुसरोचें उणेंपणून सोदून सुम्या एकामेका तोंड पयस बसोवन चिंतून आसात त्या काजारी जोड्यांक मोगांत एक कर सुम्या आमची कुटुंबां तुका आमी समर्पित हांव जेजू आमची कुटुंबां तुज्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन भर जें कितें सत ताका हुंदवून रावंक आमच्या कुटुंबांक तूं शिकय जेजू आमच्या कुटुंबांनी तुज्या पवित्रत्म्याची सकत वस्ती करून दे सुम्या विविध कश्टां समस्यां सांपडलेलीं जायतीं आसा जेजू थोड्यांक आर्थीक संकश्ट थोड्यांक वायट स्थितीचे दोशी थोड्यांक बेजाराय वायट सुभयो आमल पिवणे अशी विविधच्या कश्टां समस्यां सांपडलेलीं आसात जेजू तांकां सुटका दी सकट पिडेस्तान तुजे ते आमी उबारता सुम्या विविध पिडे शिडिवरी जायते जाणां कश्टतात जेजू कॅन्सराच्या पिडे वरवीं जायते जाणां वळवळता सुम्या तूं तांकां आपूण गूण कर म्हूण मागता ल्हान ल्हान भुरगीं पिडेंत आसात जेजू तूं तांकां आपूण सुम्या थोडे गायिल्लीं आसात तांकांय तुजे ते उबारता जेजू प्रत्येक जाण आयवन पिंटो हॅगनस बरेटो तांचे पासून मागूंक विनंती केल्या सुम्या तांकांय आपूण गूण कर जेजू आमच्या कुटुंबांनी आसच्या पिडेस्तां थंय जेजू तुजी दयाळ दिस्ट घाल दैवीक वैसा तुज्या दैवीक स्पर्शान तूं तांकां आपूण गूण कर म्हूण मागता हांव तशेंच जायत्यांनी बरें काम मेळचे खातीर कुटुंबां समाधान आसचे खातीर मागोंक विनंती केल्या आनी थोड्यांचे बिजनेस बरें आतरण जावचे खातीर हातीन घेतली योजना पोंताक पावचे खातीर जेजू तुजो आदार मागला तांच्या आदाराक तूं पावसुमिया हांगासर जायते जाणां आपत्या मदीं भक्तिका तुजी आशीर्वादां मागोंक येतात जेजू
थोड़े वर्ष आदि फकत गुड़ आसलो तुवें आज बेसवा जोड़े तसलो जो दोंगर जान परिवर्तन के जेजू हंगसरी हर एक भक्ति का सुमिया खालस मनाने संतोष समाधान तू फाव कर साहित्य जाना विविध रीतीन आधार दिता या पुनशा खातीर मागता हंगसर भक्ति खातीर मागता जेजू तंकाय तू आशीर्वादीत कर जेजू प्रत्येक जाऊन आमका ह्या दिसांनी पावस गरज आसा सुमिया पावस धाड म्हूण मागता हांव जेजू पावस धाड म्हूण मागता हांव आमची सगळी मागणी तुजे थंय उबारता हांव सांगता आमी मागता हांव हे भाग्यवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अशा पित्यान उडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवकलो आसता तुका पातीन उलो मारताले आसता दाई नायक आनी तुज्या बेसांवाणे भर आमी आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे विशीं सगळ जाता तुजें संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आनी देवासो पोत मनीस चलो आमचे मदें जियेलो नमान मुरये कृपेन भरलेले सुम तुजे संगता आश्रय भितर तूं सदैव आनी सदीं फावचे कुशेन जेसो भगवंती मरिये देवाचे माये आम पपियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन आनी देवासो पोत मनीस चलो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवासो पोत मनीस चलो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवासो पूत मनीस चलो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे जेजू बाळक आमचे जिवीत तुज्या हातीन समर्पीत हांव सांगता आमी मागता हे अजपाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळ सांचेर हे काकू तुजे दीस काल म्हूण तुजे मुखार सरपणून आमी मागता तुजे इतले बिरमोतीन भरले मोवाळ काळीज आमची मागणे स्विकार सुदी आनी इतल्या त्रिकान मागची कृपा आमकां दिवन दी काड आमचे इल्ले सर कश्ट आनी निरासपण तुजे कोमकांनी बसोवण आमकां धाड बापा आनी पवित्रत्व्या सांगता आमी तुका वरुणच्या सदां सर्वदा आमेन बाळू जेजू तुवें फाव केल्ल्या उपकारांक जायत्यान येवन अर्कां भेटयल्या तांचे बराबर आमी तुका दिनवासता सुमी हांगासर येवन तुजे आशीर्वादान जोडूंक आमकां फाव केल्ले खातीर आमी तुका अर्कां दिता सांगता आमी मागता हे भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दय केल्या देवळा उपकारां खातीर आमची अर्कां भेटोवंक आमी आयल्या तुजे काकुळटी आमी वर्णी तेल्या तूं जावन संयम सो देव रस्तारांनी सांबाळना आमची सगळी पाती आनी तुजेर आमी दवरता तुज्या जपांचे माजी मारिफा तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळनांतली दैवीक माजळ जळून दी संस्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेजूक आमेन सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रवो आनी तुमचे संरक्षण करू तुमचे भितर तो रवो आनी तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रवो आनी तुमकां वाट बरूं तुमच्या फाटल्यान तो रवो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रवो तुमचेर आनी सांचे पासून तुमी मागलें तांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावराचेर तुमी वस्तीकडच्या जाग्याचेर तुमच्या सर्व योजनांचेर वावराचेर आपले आशिर्वाद घालूं जो बापा आनी पवित्रत्व सुवे जियेता आनी राजवट चलयता सस्नच्या सस्नाक आमेन तूं काळजाच्या गोळ्या म्हज्या आमान तुका जी जी
चे मुकाल पुत्रासुए अंकुरिय शिवाती कुर्सचे कुर्वेन निवराम काम च देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नवी आमेन.